जे आसा आग्रेचे मिनिस्टर जातकीच ही मागिली पयली विजीट मडगांव आनी हांगच्यान आमी सगळे सवाद गोवा वतले खंय खंय आमच्यो आग्रेच्यो जमनी आसा आग्रे डिपार्टमेंटाच्यो खंय खंय जमनी आसा जावं खंय हॉर्टिकल्चर कितें आसा ते सगळे तरेची आमी पळोवपाक येवपाचें आयले साफ्टो आमी काणकोण पर्यंत वतले आनी एक आमचे आग्रेचरल प्लस आमचे हँडीक्राफ्टाचे कित्याक थंय आसा हँडीक्राफ्टाचे आमचे सेंटर आसा तेवूय बी पळोवपाक वयता आमी कशें चल्लां कितें चल्लां तेजी प्रगती कितें जाल्या तेवूय पळोवपाक वयता हांगची ही प्रगती कशी कशी चल्लां कशी झाडां विकतात कशी झाडां थाकतात हे सगळे तशी म्हायती घेवपाक आमी आयिल्ले आसा आनी आतां थोडे दिसांनी आमी आमदारांकय बी आमी आंब्याची झाडां इतले घेवपाक वयपाक आनी माडांचे प्लस दुसरी झाडां ही सगळे तरेची आमच्या आमदारांक आमी दितले आनी त्या वेळार म्हणजे गोंयांत आमचे एक उद्देश आशिल्लो की गोंयांत आमचें गोंय जें आसा चड करून आमचे चडशे माडांनी चडशे माड आमचे सगळे तरेचे माड जे आसा आंबे आसा आमचे कडेन सगळे तरेचे आमी जमीन माडांक आनी आंब्यांक एकदम बरी जमीन आसा म्हणून ताका लागून हे जमनीचेर आमी जशें टेस्टींग चालू आसा पूण ह्या जमनीचेर आंबे जावचे माड जावचे जास्ती जास्त जावचे गोंयांत आनी सगळें गोंय हें आमचे दिसता तें सगळें माडांनी आनी आंब्यांनी भरचें अशें हांवें प्लस दुसरें दिता भिंडां आनी झाडां दुसरीं झाडां कसलीं झाडां सगळीं दिता ही सगळीं तुमकां म्हायती आनी मातशें भुरग्यांक डायरेक्टली दितलो आनी हें अशें आमी कितें वाडोवपाक मेळटा आनी जमीन कितली आसा आमची ती जमीन आमची जी आसा पळय त्या जमनीक आमी कितें करतात आतां कन्वर्शन जाता आनी कितें जाता जमीन आमची ही 3702 किलोमिटर आसा ल्हान जमीन आमची गोंयची ही सांबाळून आमी दवरपाक जाय म्हणजे गोंयकारांनी प्रयत्न करपाक जाय की जमीन आसा ती आमची सांबाळून दवरपाक जाय आनी गोंया खातीर आमी हे कंजर्वेशन करपाक जाय कोणी कितले आसूंक जाय पूण इतलेच हें जावं पूण जी जमीन आसा तर आमची तरी गेली एकदम आनी आमी पळय कितें जातले गोंयकार फाल्यां म्हणून तें जावचें न्हू पूण आमची गोंयकारांनी जमनी ह्यो आसा आनी त्यो सगळ्यो लागवडे खाली हाडच्यो जावं कोकणान आंबे सगळें कितें आसा मागीर सगळें तरचें घेवचें शेत